अच्छा खंयचोच गांव ना जो बायपास मागता. नॉर्मली बायपास आमकां नाका म्हणटात आमी. हायदान बायपास बी जाता जाणा म्हण तुमी. कोणाक बायपास जाय? बायपास कोणाक नाका. गुरासांव बरें आहा तें बरें आहा न्ही, बरें चलता. कोणाक बायपास जाय? पूण एक गांव बायपास मागता हें पयलेंच आमकां साश्टीकारांक जालें. हें पयलें आमी मागतात बायपास ऑन स्टील्स ना बायपास रिअलायनमेंट. बायपास मागपाचें एजिटेशन गोंयान जाल्लें तुवें आयकलां सगळें. म्हाका दिसता हें पयलेंच एजिटेशन. आनी कित्या खातीर जाता? हे एक स्वयंभू देवळाक आनी एक सातेरीच्या देवळाक राखपाक हे एजिटेशन जाता. हे सांगपाक हांव बाब नितीन गडकरी म्हणून गेलो दिल्लीक. ताणें सांगलें हांवें तुमी कसले हिंदुत्ववादी काय म्हण. गोंय आहा ते तुमचे सगळे डुप्लिकेट म्हणजे. हे सगळे काँग्रेसींतल्यान घेतिल्ले, विकते घेतिल्ले. हे सगळे सॅम्पलाचे कितें रे, म्हणल्यार होलसेल बांगडे हे असले. ते आसा ते आसा. तुमी म्हणजे कशें आहा की तुमी सगळे भगवे घालून हिंदुत्व सांगून तुमकां मतां मेळटात. आतां हांगा आमी हिंदू देवांक राखपाक जो भावार्थ देवाचेर आसा आनी ते देवानी आहा तो राखपाक आमी म्हाका आयला म्हणटा. आनी बाब नितीन गडकरीन 2 मिनटां पासून काडूंक ना. ताणें सांगलें ताका ते डायवर्ट करूंक. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आहा की सेंटराच्यान हांकां डायरेक्शन आयल्या की हो बायपास लोकांक जाय ते भशेन करूं नाका ते हे सरकाराक. सेंटराचो हातून कांयच येना. कित्याक हांव तितलो तरी नितीन गडकरीक वळखतां. हांवें ताका बरोबर घेवन आमी सरकार केल्लो. आनी सरकाराचो मुख्यमंत्री जो पर्रीकार आशिल्लो ताणें 2002 हो लढो सुरवात केल्लो. पर्रीकारूच हे मागपी की हो आमकां असो रस्तो नाका म्हणून. ते ताका याद करून दिली हांवें तेन्ना जे पर्रीकारान मागिल्ले ताजी आमी इंग्लीश भाशेन लेगसी म्हणटात. ताजी याद ती तुमी पूर्ण काबार करतात. आनी हांगा चोरी चालू आहा. आतां ही चोरी कित्या खातीर चालू आहा? सेंटराक नाका हे. आमी आतां कोळशाच्या विरुद्ध झगडटात. आमी हे कितें ते तलमार प्रोजेक्टाच्या विरुद्ध झगडटात. ते सेंटराक जाय. हांगा हे सेंटराक नाका. ते मंत्र्याक पळोवन म्हाका दिसता की हे सेंटराक नाकाच. हे कोणाक तरी हांगा जाय. आनी ताचें म्हाका दिसता उत्तर बाब स्वप्न सेल्लेकार तो बरो खणून खणून काडटा. तो ताणें एक म्हाका दाखयलें की 2021 16B म्हण आशिल्लें, म्हळ्यार कन्वर्जनां जातालीं. ते टायमार एक जमीन हांगा कन्वर्ट जाल्ली आहा खोल्ली. आनी ते मागता की तो रस्तो रिअलायनमेंट जावचो म्हूण, म्हळ्यार तो रस्तो डिलीट जावचो म्हूण. खंयचो रस्तो? जो रिजनल प्लॅनांत रस्तो दाखयला तो रस्तो डिलीट जावपा खातीर तेन्नाचो मंत्री बाबू कवळेकारान हें पास केल्लें. आनी तें ओगीच पास जायनाशिल्लें. तें पास कितें तरी चिंगम लागूनच पास जालां. तें ओगी फुकट जायना तें. सो कोणाची तरी प्रॉपर्टी आसा आनी ते प्रॉपर्टी खातीर हो सावंत सरकार घालता. आतां हांव विचारतलो आतां विरेशाक, अरे कोणाची प्रॉपर्टी आहा काम? विरेश हांगा लागींचो, ताका कळूंक जाय अशी कोणाची प्रॉपर्टी आहा. कित्याक आमचे आमदार मंत्री आमकां सगळ्यांक आतां प्रॉपर्टीचेच पडिल्ले आहा. सगळे प्रॉपर्टीचेरूच चालू आहा तें. कसलें बी कितें आसा काय म्हणून. कित्याक इतले गांवाक गांवाचे 2 कुडके करून हो प्रोजेक्ट कित्या खातीर हाडटात? कसले हे हिंदुत्ववादी? आनी लागता हे कितें? पयलीं एक दर्गो आशिल्लो, ताणें एक इगर्ज आशिल्ली, ते क्रिस्तांवाच्या आगेन तुमकां फुलोवंक जाताले. आनी तुमकांय लज ना तें सांगता. तुमकां देवीच्या उंचीर सांगता. तुमी इतलें सगळें करून लास्टाक बीजेपीकूच मत मारतले हे सांगता तुमकां. हेच आमच्या हिंदू लोकांचे हे चुकता. इतलें सगळें करून जालें न्ही तें. तो मोदी आसा आनी तो हिंदू उलयता. तुमी लास्टाक ताका मारतात. कितें करता आहात? अरे आमी गोंयकार न्ही हांगा, आमी हिंदू न्ही. ते खरे हिंदू जाल्यार आज आसूंक जाय आशिल्ले म्हण हांगा. ताका धांवडाय हांगा मंत्र्याक तेन्ना जोत्याची वाणे मारात. पूण आतां त्या देवळां आमकां हे आसा तुमकां खबरदार. ही करपाची गरज आहा. खंयच्या देवळां मेरेन येतात तुमी? जे देवाक फटयतात, जे देवाक नश्ट करून तुमी गांवाचे 2 कुडके करतात, त्या देवा मेरेन पांय पडपाक येतात? आनी इलेक्शनाच्या वेळा मेरेन येतलेच. MP आहा श्रीपाद नाईक. श्रीपाद नाईकान सांगूंक पुजून आहा थंय 100% गॅरंटी आहा. कित्याक ताणें तर हे सांगिल्ले 2 मिनटान जावपाचे.
मजे मेरे तो कितलो सीनियर आगे तो मंत्री आ युनियन गवर्नमेंट तक तरी हालू जाए कहीं नहीं तका आता दुसरे भाषे की तक हम तित वेल्यू दिना ये आता नवे आये तक खाईना मेन इशू कि मेन इशू असो कि हिंदुत्ववादी सरकार देवळां काबार करून गांव दोन कुडके करून डेवलपमेंट करता वो कसलो विकास हो आता आता सबका साथ सबका विकास सबका फळ तो कोण सब हो आता कोण सब विकास कोणाचो आता अरे विकास आमचो जाय न्ही लोकांचो विकास जावंक जायना तो रस्तो जर तूं व्हरता जाल्यार विकास कोणाचो कोण तो 16 बियान एप्लिकेशन दिला तो कांय लोकांचो काय ताणें तुमकां इतले पयशे दिले तुमकां की तुमी सगळ्या कडेन वायटपण घेवपाक तयार आहात पयशे घेता तर तुमी हे सगळे जाणां गोंयांत खंयचीच वत जाता जी फुकट जाता ती पंचायतीक पयशे दिवपाक मंत्री पयशे घेता मंत्र्या कडच्यान दुसरो मंत्री पयशे घेता हे हांवें असेंब्लीन सांगला पळय कोण ना म्हणना ना म्हणप ना म्हणल्यार कितें हय जाता तें कितें आरे तुवें म्हाका पयशे दिले म्हण हांवें जर म्हणलें तुवें जर ना म्हणलें ना जाल्यार खरें जालें न्ही तें तुवें म्हाका दिलें म्हणून तें तो अर्थ जालना की आ तशें आज जाल्लें आहा की सगळें बस सगळें गोंय विकपाक काडला आनी पावण्यार काडला गोंय आनी तें 2024 पयलीं तें गोंय विकपाचें आहा आतां गोंय विकता विकताना देवाकूय विकपाक लागलें ही परिस्थिती जाल्ली आहा आतां हें सोडटू सादी वस्त पळय रामनमीक ताणें आमकां सुटी दिली एक असेंब्लीचो दीस कट केलो रामनमीक हांवें जेन्ना सुटी मागली पब्लीक हॉलिडे म्हूण डिक्लेर कर म्हूण ते सगळे प्रदेशांनी देशभर जाता गोंयांत तो डिक्लेर करपाक तयार ना सो राम भक्त पसून यो मुख्यमंत्री हो डुप्लिकेट राम भक्त चायनीज प्रोडक्ट नो गॅरंटी नो वॉरंटी कितले दीस उरता ती गॅरंटी ना आतां उरता कित्याक उरता तुमचे खातीर तुमी तांकां हिंदू म्हणून मत मारतात तांकां दिसता हिंदू म्हणल्यार आपल्या बाबाचे बेस काय हो गांव हिंदूचो न्ही म्हणल्यार तो आमचो आरे अशें जावंक शकता आरे तुमी गांव काबार करतले तुमी देवाची देवळां काबार करतले आनी तुमकां हिंदू मत मारतले ही सुसंस्कृत जनता इतली आमची पिशी जाल्या गोंयांत पिशी जाल्या उत्तर प्रदेशांत पिशी जावंक शकता गोंयांत जावंक शकता आरे गोंयांत सगळे हुशार लोक मरे एकाच्या फुडलो दुसरो आहा मरे विसारपी तुका तुवें हें केल्लें मरे म्हणून प्रश्न विसारपी लोक मरे म्हणून हांव मागता म्हाका हें कळना कितें म्हणटा तें म्हाका दिशिल्लें लांब केसता हांव म्हणून ताचेर हांवें स्टेटमेंट पसून काडिल्लो की आमी कोणा कडेन कम्पीट करना म्हण हो जर रस्तो लोकांक जाय ते भशेन जालो जाल्यार गोवा फॉरवर्ड येवन हांगा कॅन्डिडेट घालचो ना म्हणून आमी ते इलेक्शना खातीर हें करनात म्हणून आमी देवाचे पावडता आनी लोकांच्या आदारान आमी आयल्यात कसलेंच राजकारण ना हांव हांव हांगा इलेक्शनाक उबो रावपाक येवं ना हांव हांगा आयला तुमी झगडटात ते न्यायाक तुमचे बरोबर आसा म्हूण सांगपाक आयिल्लो पूण हो सरकार आयकना आरे भायर बोवाळ मारली ते मंत्रीन हय म्हणले असेंब्लीन काडले जाल्यारूय आयकूंक तयार ना अर्थ कितें कितें इतलें मेळ्ळां कोणाची प्रॉपर्टी आहा आनी कायदे करता ते आतां भाच्या खातीर कायदो केला बावजी खातीर कायदो केला तुमकां खबर आसतलो आसा हो ना बावजी कोणाचो तरी बावजी आहा कोणाचो तरी आतां भाचो आहा भाची आहा तांचे खातीर कायदे करता ते पूण देवा खातीर कायदो करपाक तयार ना हो कायदो पसून करपाची गरज ना सादो प्लेन हो प्लस तुमी जे दाखयतात अलायनमेंट तो कमी एरिया जाता आनी पयशांनी कमी जाता कितले कमी जाता 3 किलोमिटर कमी जाता 3 किलोमिटर कमी म्हणल्यार कितलोच पयसो सालवार सरकाराचो पयसो सालवार करपाक येता ना मरे आतां कसलेच कारण ना हे करपाक हे म्हणल्यार एक कितें तरी बरेंच भितर आहा आनी हे जर स्वप्न सांगता ते कारणा खातीर जर तर जाता की एक 16 बियाच्या एप्लिकेशना खातीर म्हळ्यार एका कोणें तरी इंडस्ट्रियलिस्टान मागला की रस्तो डिलीट करचो म्हणून ताजे मोगान जर इतलें करतात आनी तो पसून हिंदू न्ही हा म्हळ्यार पळय तूं पयशां फुडें तांकां हिंदू लागना थंय कोण कोणूय कोता घेता पुर्तुगेजांचे सगळें सिंबॉल आहा ते काडला म्हणटा तो
पूण पुर्तुगेजाचे वंश घेवन आसा तांकां तांचे कडेन पयशे घेवपाक तयार आहाय थंय कांय प्रोब्लेम ना ते पयशे कोणा कडच्यानूय घेता ते पूण थंय हिंदुत्व येना हिंदुत्व येता मता खातीर तुमकां पिशे करपाक हे सारांश असो आसा की लोकांनी लढो फुडें व्हरूंक जाय आतां तुमी व्हरचो पडटलो आमचो पूर्ण तुमकां पाठिंबो आहा कोयटान गेले रस्त्यार रावले एसएमईन गेले खंय तुमकां आमचो सपोर्ट आसतो पूण हे करपाक तुमचे भितर एकवट जाय आतां एकवट कोण हे सांगलें आपल्याक लागना थोड्याक लागता फाल्यां तुमकां सगळ्यांक लागतले हे विरेशन सांगला तें खरें पयलीं तुमकां डिवायड करतले मागीर तुमकां सगळ्यांक मागीर तुमकां फायनली चणाचे पदार खातले हे सरकाराचे सदांच प्लॅनिंग आसता आनी गोंयकार म्हणटा तो एक हुशार गोंयकार हुशार गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा आमकां कसलोच फायद्या खातीर हांव हांगा येवंक ना हांव आयलां की तुमी जे फुडें सरले आनी हांव जेन्ना ते सातेरीचे देव पळयले अशी खूब कमी देवळां आसतली गोंयांत जी इतली म्हळ्यार आनी म्हळ्यार अशी आकार असो आहा स्वयंभू आहा हे म्हाका दिसता इतले देवाचे विरुद्ध वचून हे जे फुडें वतात हाजेर तुमी चिंतात हांकां कांयच कोणाचोच पळयना देवाक कसो भिना ते आमचे मडगांवच्यान एक आमदार आहा तो म्हणटा आपल्या देवान सांगला आपल्या फूट म्हणून कितें तो म्हणटा आपल्या देवान सांगलें अरे खंयचो देव तुजो सोपूत घेतलो तुवें देवा मेन देवा मरेन मरे आनी मागीर तूं सांगता की आपल्या देवान सांगलें म्हणून आपल्याक फूट म्हणून आनी हे लोकांनी आयकून घेवपाचे आनी लोक आयकून घेता हे आतां चालू आहा तो म्हणटा विकासा खातीर आपूण गेला कोणाचो विकास वो थंय मूस मारता कसलो विकास सगळे बॅग घेवन गेल्या 50 खोके ऑल इज ओके म्हणून एकल्याक सांगले हांवें तो बसलो सकल समजत सो अशी तांची परिस्थिती आहा हे पयशे घेवन हे होलसेल बांगडे जे मेळटात पळय पयलींच आमकां सिजन सुरू जातकच त्या भशेन ह्या आमदारांची परिस्थिती आहा शाहजहानान जाल्यार आनी आनी कांय दवरूंक ना रिकॉर्ड सगळे तोडले ताणें शाहजहान तुका कला अकादमी केली काबार ताजे मागीर ते खेलो इंडिया म्हणटा थंय एक भुरग्यांक जेवण दिता हो 1500 रुपयांचे हांवें म्हणलें अरे 1500 रुपयांक 5 स्टारांक जेवण मेळटा आतां भुरग्यांक दिता खंय खंय आनी उरूंक ना ते सगळे जर काडले तेजे मागीर काडटकर कितें म्हणटा की विजय ताजेच फाटल्यान लागता पूण हे खेपे म्हणलें चल चोर ताजे फाटल्यान लागना कितें बामण म्हणून बामण लागता कोणाच्या फाटल्यान बामणाच्या फाटल्यान लागलो त्या लोहन खावड्याच्या ते क्लियर सांगता हांव तशें हे जात बीत बांदपी न्ही मनीस आनी हांव क्लियर कट उलोवपी आनी म्हाका बामणांनी निवडून दिवंक ना थंय फकत थंय हांव जिखून जिखून थंय येता ते म्हाका मायनॉरिटी आनी कोण बारीक समाजान निवडून दिल्लो आहा कित्याक आमचे त्या भशेन रिलेशन आहा आनी लोक हुशार थंय हे कांय जात बीत सांगून कोणाक पिशे करून कांय ना खूब फुडें वचना हांव तुमचे कडेन मागता जे विदेशांनी तुमकां सांगिल्लें आहा सगळे तुमी एक रावात राजकारणी येतले राजकारणी वतले आमी वचपाक येवंक ना आमी तुमचे वेळ रावपाकूच आयिल्ले आहा तुमचे लड्याक आमी फूल तुमचो लढो फुडें व्हरपाक आसा आनी हांव दिल्ली जेन्ना गेल्लो तेन्ना एकदां ताका आपयलें संजयाक सांगपाक की आमी अशें अशें वतात म्हण ताजे बरोबर प्लॅनूय करूंक ना आमी हांवें एक एपॉयंटमेंट मागिल्लो एक तो म्हणटालो की तुमी मागात हांवें चिंतिल्लें की श्रीपाद भाऊ मंत्री आहा तो करतलो ताच्यान जायना जायना एक 2 म्हयने गेले म्हणटकच मागीर एक दीस एपॉयंटमेंट मागलो एपॉयंटमेंट मागतकच ताणें म्हाका एपॉयंटमेंट दिलो ताणें म्हाका एपॉयंटमेंट दिलो हांचे पोटान दुखलें तो खबर आसा तेंचे म्हणटा अरे तो तुका मेळटा मरे अरे म्हणलें कितें मेळटा म्हणलें कितें अरे हे मंत्री हे सरकार आसात आमचे खातीर तो म्हाका मेळिल्लो तेन्ना म्हणून तो सरकार जाल्लो पूण तोय विटला गोंयांत तो विटला सारको तो म्हणटा हे चोर म्हणून सांगले काय आमकां सांगिल्लें हा हे अस्सल चोर म्हणून हे गोंयकारांची अंडरवेअर विकताले म्हणून हे उतर सांगिल्लें आहा ताणें आनी ही खरी खबर ही खरी खबर थंय ऑफिसर आहा दिसा तुमी चॅक करा हांव फट सांगना आनी म्हाका देवाचे फुडें तरी फट सांगपाची संवय ना आनी मागीर हांव म्हणपी न्ही की म्हज्या देवान सांगलें म्हणून फट मार म्हणून हा गोंयचे गव्हर्नरान सांगिल्लें आहा गोंयांत खंयचीच वस्त पयशा शिवाय जायना म्हणून पूण हे कितें जाता देव वर्सीस पयसो
देवाचे फुडें पयसो कितें हे सरकाराचे विचार कितें आहा. म्हाका दिसता हे गांवांक सुरवात जाला पळय ते गोंयभर उरयात तुमच्या की गोंयांत एक हिंदू देव राखपा खातीर गांवकार एक जाले आनी देवाचे विरुद्ध बीजेपी वता म्हण ही मेसेज जर तुमी पावयली गांवांनी जाल्यार गोंयांत परिवर्तन जातलें. मागीर कोणाच्या बापायच्या कडेन रस्तो हाडूंक जायना हांव तुमकां उतर दिता. 2024 मेरेन जावंक दिवं नाकात. पळया आमी कितें जाता तें. पयलें इलेक्शन 24 आहा आनी ताचे पयलीं कांय ना. 27 आशिल्लें जाल्यार 27 सांगतालो तुका. 27 आशिल्लें जाल्यार हांव तुका मॅनिफेस्टो घालून सांगपाचो की आमकां हाडा हांव 1 मिनटान हांव रस्तो काडटा म्हूण. आनी आमी केल्ले आहा ताचे पयलीं. हांव जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना अशें एक्टिविस्ट मागताले. एक आमच्या साउथ गोवान एक प्रोजेक्ट आसलो कोल्लो तो हाजो रेल्वेचो प्रोजेक्ट इतले बोवाळ करताले. सगळे मिनिस्टर पयशे खातात म्हणून हांव पयशे खावचो ना आनी हो प्रोजेक्ट कॅन्सल करतलो. मंत्री जालो पयले दिसा कॅन्सल केलो प्रोजेक्ट केल्ले आहा. त्या भशेन तुका निश्ठा जाय ती निश्ठा आमचे भितर आसा. आमच्यान ते करूं येता पूण जाय ताका पयले म्हणटा तुमचे भितर एकवट. तुमी एकवट दवरात. तुमी गांवां गांवांनी मेसेज पावयता की एक हिंदू धर्माच्या नांवान पक्ष जो हिंदूंची मतां मागता तो हिंदूची देवळां काबार करून एक कोणा कडच्यान तरी पयशे घेवन रस्तो डायवर्ट करता म्हणून ही मेसेज जर आमी गांवां गांवांनी पावयली जाल्यार कोणाच्या बापायच्या नशिबान ना हो रस्तो सांबाळ करपाक. हो रस्तो तुमकां जाय ते भशेन जातलोच पूण हो एकवट तुमी दाखयात. नवे नवे भशेन एज्युकेशन करूंक जाय. विचार बरे करूंक जाय. स्मार्ट एक्ट स्मार्ट. चड हार्ड वर्क करूनच जायना तें. तकली चलोवन सारकी युक्ती आनी शक्ती शिवाजी महाराजाचे आमी खूब ह्या दिसांनी आयकतात. सो ते आमी ते फॉलो करूंक जाय. त्या भशेन युक्ती तकली चलोवन सारकें जर केलें जाल्यार म्हाका पूर्ण खात्री आहा. पूण म्हाका गॅरंटी ना म्हणटा ती तुमच्या एकवटाची. तुम्ही एकवट तर तुमचं सारखं आहात. हात वयर काढताना लिपून लिपून काढलं सारखं हात वयर काढा की आम्ही रावतलेच म्हणून रावले जाल्यार फूल जातले ही खात्री तुम्ही दवरात. आणि अशी जर दवरली जाल्यार आम्ही तुमच्या बरोबर पूर्णपणे आला हो रस्तो आम्ही चेंज करतलेच हे आम्ही तुमकां निश्चय दिता. म्हणून तुम्ही आयकले तुमचे बरोबर.